तारीख नोव्हेंबराची आयचो दीस तुमकां उगडासाचो होली स्पिरीट इगोर्जी जोडलो 7वो साक्रामेंत काजाराचो पाद्रीक साक्षी दवरून जुरामेंत दिलो तुमच्या मोगाचो त्या वेळार सगल्यांच्या कानार सादलो आवाज ते गांठयेचो 11 वर्सां फाटीं एकामेकाक इस्कोलाक वेताना तुमी भेटली दोळ्यांची विस्त एकटी जावून काळजां मोगान पेटली 7वो साक्रामेंत तुमी जोडटेली अशें सदांच चिंतून रावले शेकी चिंतना देवान तुमची आयज पुरी केली फ्रेडी 2 भावां फाटलो तिसरो पूत जावन आसा तूं ह्या घराचो पाय सोंपतकूच तुजो मायन भावांनी दाखयलो मोग आपल्याचो आयज तूं काजार जालो आदार मेळोन तुका सगल्यांचो सदांच मनान दवर एकवट सांबाळ भाव भावांचो केरळाक तुवें भितर काडली पोतीन पडोन आपल्या फुडाराची मायनूय तुजें मानून घेतली सोरमूण आपल्याची सोबती तुमी एकवटान आसोन दोरी तुटोंक जायना तुमच्या मोगाची मायसूर मोगान चलोत तोखणाय करतलो मायसोरेची सोबीत तूं फूल भावा फाटल्यान तूं जोल्मान आयलें मामी डॅडीचो मोग तुका मेळोन तूं व्हडलें जालें मामी तुजी सोंपतूच तुका दिसलें सूख उडोन गेलें पूण गोवाच्या घरान सांडलेलें सूख परत मेवतलें उतरान तुमचो फुडार सदांच बरो जालो आमकां तो जाय आयज जोडी तुमची पड्योवन सगल्यांक भोगता खुशालकाय स्वर्गान रावून पळयता आसतलो न्हवऱ्याचो पाय तशीच व्हंकलेची माय वायट कितें येयीत तर पवित्र पुस्तकान नदर मार विसरो नाकाय घेतलोलो कुरीस मोरो सोर तुमी सांबाळूंक जाय सावल मोदी
पळयता लागली मी तुमकां सोगली हांव डेथाय विवा